समाजान जेन्ना वावुरतात तेन्ना सगळ्यांचो वांटो आनी सगळ्यांची भागीदारीची गरज आसता आनी दर वर्सा आनी दर इव्हेंटाक आमी अशेंच जे पर्राचे आमची स्टारां आसा तेंचो सन्मान करता। आज पयलो आमचो स्टार आसा श्री फ्रँकी विएगस। तेचे कडेन उलोवचें म्हटल्यार तेच्या बद्दल खूब आसा। ब्रिफली हांव तेजें इंट्रोडक्शन दिता। स्वता बिजनेसमॅन आसा आनी सोशल वर्कर। तो प्रोप्रायटर जावन आसा बिगेस्ट सेक्युरिटी नॉर्थ गोवा, टफ सेक्युरिटी तुमकां खबर आसा। इज अ प्रेसिडेंट ऑफ गोवा एमेच्युअर बॉक्सिंग एसोसिएशन। इज एसोसिएटेड विथ एलिगन्स रोटरी क्लब ऑफ म्हापसा। इज अ फाउंडर एंड चेयरमैन ऑफ वीप जिओर चैरिटेबल ट्रस्ट, helps needy and financial grants and aids. He is the president of Parra Vella Kanka Association, that's a football club, and many more. Ladies and gentlemen, put your hands together to welcome our dear star of Parra, Francis Viegas Frankie. हांव विनंती करता आमच्या आजच्या कार्यक्रमाचे मुखेल पावणे ऑनरेबल MP श्री सदानंद शेठ तनावडेजी त्यांच्यानी तांकां सन्मान करचो। तांकां श्रीफळ शॉल आनी तांकां मोमेंटो दिवन त्यांचो सन्मान करचो। सगळ्यांनी ताळयो वाजोवन तांकां सन्मान दियात। Well, what an ecstatic moment indeed, Pradeep. It is absolutely wonderful, fantastic, absolutely well merited, well deserved achievement. So, Frankie Vegas, ladies and gentlemen, your very own superstar of Goa and India. And now, in the contribution in the field of sports, to be the fraternity of swimming, which is one of the very contemporary style of sports that we have, we'd like to have Pradeep read out the profile of Purvi Ritesh Naik. Well, Desmond, she is the star of Kalangut constituency. आपल्या लहान वयाचेर खूप म्हाका दिसता त्याच्या घरान भूक कमी आसतले आनी मेडल जास्त आसतले। दुसरी सत्कार मूर्ती आसा पूर्वी रितेश नाईक। सगळ्यांनी ताळयो मारून